ओसरण्याचे मोदेरा तळे आटला. कितलीशीच वर्सां गांवची हेल्पलायन जावन आशिल्ले हे तळे वाचयात. थळावी पंचायत बायोडायव्हर्सिटी मेंबर आनी थळाव्यांनी मागला. पुराय ओसरण्याची तान भागोवपी आनी शेतां भाटार रसरशीत करपी हे तळे सद्याक धोक्यात आयला. हाचे आदीं ह्या तळ्यांत उदक कमी जाल्ल्यान वाठारांतल्यो बांयो सुकिल्ल्यो. आतांय तीच परिस्थिती आयल्या. कोणे तरी ताचें उदक सोडलां. WRDन ते बांदून दिवचे. लोकांनी वेळीचो आमदार क्रूज सिल्वाक गाराणे घातल्यात. आणि ते सारखे टायमार बांदनाय. ही थोडी वर्सां जाली लेट बांदपाक लागले. कळ्ळें तुका पयलीं कितें पावसान एंड ऑफ सप्टेंबर बांदतालीं थोडी आनी त्यातून उदक बंद पावसाचे मेळटा आमकां कॅनलाचे आमी डिपेंड जायना आसले. आनी हें पळय थोडे पळय हांव हें आमगे थोडे मडराचें ते पासाक बंद आसलें ते शापूतळ बोतालें. शापूतळ आख्खें बोलें शापूतळ्यांतल्यान ड्रेन येताली. ती ड्रेन येवन तेजे सो हिंगा मेस्ताहाण बोताली. मेस्ताहाण बोली तेवदां सोन ओवरफ्लो जातालो. थिंगसोन हें जातालें सिस्टम आसलें फ्रीज अप कोरून सगळें फ्रीज अप कोरून उदक जाय तेशें मेळटालें. आनी तोडी नाय म्हणून जायना. तोडी ना जाल्यार शेत कोरून लोक बिल्डींग काडून एका गेमा लोक साफर जातालो. 99% लोक साफर जातालो उदका लागून. आमकां बांयक उदक मेळपाना. माळ्यान झाडां उदक मेळपाना. हे थोडे पयलीं बोताले तेशांकूय बरो न्हय. पयलीं हितू ते पुर्वजांनी आतां केन्ना कोण दवरलो ते हें गोवोरमेंट ऑफ पोर्चुगीज तेंपार सगळे बांदून तोड करून दवरली सगळें हेका शेत रोवपाक आनी जेवपाक. आतां म्हणटा आमगे लोकांक शेत रोवपाक जायनाय. शेत रोवपाक जायना म्हळ्यार तेंपूय येतलो शेत रोवपाचो. कित्याक हालीं आतां आमी इम्पोर्ट कोताय सगळे आनी ते चायनीज प्लास्टीक रायस आनी ते मोत जाले हालीं तेन्ना इम्पोर्ट येना जाल्यार आमी कितें आसलें. आमकां शेत आहाय. शेतां तेजेर सांबाळूंक जाय न्हू. आतां तुमी हिंगा तुगेलें चिंचोण्या कितें कोन्न जाताय. दूद कितें कोन्न तोडे बांदताय. ती तोडे आसल्यार हंडार कांय जायना न्हू. There are lot of insects, okay, which are pollinating the mangoes and आज किती आंगे mangoes भी जाय नाही because there is no place for this insects to breed, okay. In तोड I think are the last places for them to breed. सौरभ किती आंगे घरात येताय because that the place ना. They are not getting there. Where are the tortoise? पहिले किती tortoise दिसते पडाले. Where are the tortoise? Because आमगे ते नाही आता कितू लोकांना tortoise मेटाले पहिले. सापा मॉनिटर रिझल्ट आता हांगे घराकडच्यान भोंवताय बिकॉज देयर इज नो वॉटर देयर. वॉटर आसप म्हणल्यार थिंग बर्ड्स येताय. कितूली बर्ड्स येताय. द बर्ड्स आर देन फीडिंग देम. द मॉनिटर लिझर्ड्स, स्नेक्स, कोब्रास हे सगळे हांगे घराक येता कित्याक थिंग जेवण ना. आमगे ते पायफॉड लेक आहा न्हू तो एवरी इयर बांदताली. कमिटी विलेज डेव्हलपमेंट कमिटी आहा तेंगेन आमी ते बांदताली आनी आमी वर्सा बांदलो ते लोकांक जाय म्हणून. बट ऑल ऑफ ए सडन विथआउट आवर नॉलेज ते ओपन कोले आनी सगळें उदक गेलें. सो सगळे लोकांक जाय आसलोलें तें उदक थोडें बोलोलें आनी आमगे कितें कल्टिवेशन कोताय तें जावपा जाय आसलोलें. बट आनी तें थोडें कोण मोडलें बांदलो तें मोडलें तें आमकां कांय खबर ना. विथआउट आवर नॉलेज सगळें हें जालां. तेका लागून सर आमी तुका येयलें आमगे रिक्वेस्ट घेवन तूं मातशें आमकां हेल्प आवट कर म्हणून हे मॅटराचेर. तुका कितकोन जाता तें आमकां हेल्प करचो कित्याक लोकांगे ग्रांट्स आहाय तें उदक थोडें भरपा जाय आनी थिंग कल्टिवेशन जावपा जाय म्हणून. कित्याक शेतकारांगे तें थोडें पयलीं लोक रोयतालीं बट आतां बिकॉज ऑफ सम म्हणजे हेका लागून तें रोयलो ना. पूण आतां ती लोक रोवपा सोदताय. तें थोडें बोल जाल्यार कितुली बर्ड्स सगळें येताय आनी आमकां कितें तरी भाजी पालो रोवपा सोदताय लोक. पूण ते आतां थोडें बोन ओपन कोलें आनी उदक सगळें गेलें. सो आतां तेजें मुखार कितें जातलें तेका लागून मातशें हेल्प आवट करचो. With your help, I'm sure they can do it very well. What is the problem there, sir? The problem like last time was some discussing केले. Last year they decided केलो ते. Yes. तेन्ना पासून म्हणले कल्टिवेशन क्लब करा. आमी फार्मिंग करूया. पण मागीर कांय कोण नाम दियल नाही. ते कळ्ळें तो प्रपोजल गेलो ते बांदपाचें बी. बीटी काय करपाक ताका टेंडर येयलो. सो आतां तें बांदलोलें. दोन ट्रीज आनी शेत वयलो न्हय थिंगा. शेत वयलो तेगे डेट पळयलो आनी तें बांदलो पोतायको बांदलो तें सडनली वयर म्हणजे येयलो आनी अशें जाल म्हणपाक कोणी मुखार गेलो तेगे शेत डॅमेज जाता आनी तेज्या पयलो कोणें व्हिडियोय व्हायरल केलो. व्हिडियोय व्हायरल केलो सगळें आपल्या डॅमेज जाला आनी थिंग. सो मागीर तेन्ना म्हाका एश्युरन्स दिलें की तें
इतार गेलो तो बोंक थोडो काटा आनी रोखडे तेगे शेल्ट हावसीन जावन ताका बांदीत म्हणलो आणि थळाव्यांक वेळीचो आमदार क्रूज सिल्वान दिल्ले हे उतर. आज आमची आसोलना विलेज पंचायत VCD मेंबर्स प्लस तेंगे बायवॉर्डाचे मेंबर्स येयल्ले थिंगा मोडरांचे तोडे आहात सो ते थिंगा लास्ट टायम हें केलें डेवलप केल्लें तें डिसिल्डिंग केल्लें तें बांदलेलें आनी तें सामकें पोन्नें आनी ते हेजे सर्वे प्लॅनाचे पासून दाखयता पूण थिंगा इश्यू जालो कितें कोणें कल्टिवेशन केलें थिंगा कल्टिवेशन आनी उमके टायम आसता केन्ना बांदताय ते थोडी बांदताय कोणें तें सोडपाक सगळे विलेजी आसता जेन्ना थोडें कल्टिवेशन जालें कित्याक ते आमकां फोन मारताय बाबा थोडे बांद कित्याक आमगेली वेळ बी आनी ते जाता आनी आमी तांकां फोन मारताय ते बांदताय पूण हिंगा कितें जालां कोणें कल्टिवेशन लेट केलां मुद्दाम केला कितें केलें तेंगे आहा तेंगे म्हणजे एलिगेशन आहा लोकां एलिगेशन आहा हें थोड्या उदक वतालें थिंगा आख्खे एरिया थिंगा ग्रावंड वॉटर टेबल वयर येतालो बांयचे येतालें तें बंद जावपा जाय म्हूण हें मुद्दाम कल्टिवेशन केलां आनी तें डिले करपाक लागलो सो ते कल्टिवेशनाक लागून थोडें बांदलोलें WRDन जेन्ना टायम जालो अमके टायमार बांदता तें बांदलोलें पूण आतां तें WRDन परत ओपन केलां सो आतां ते कितें म्हणटा आतां वॉटर ग्रावंड लेवल सकयल वयतलो आतां कोणाक कडेन थिंगा सेकेंड क्रॉप करपाक जाय तें उदक जाय सो तें परतें WRDन बांदपाक जाय आनी जेन्ना पळय फाटीं आमचे WRD इंजिनियर बी येयल्ले तेणें म्हाका एश्युरन्स दिल्लें आपलो तेगे कितें कल्टिवेशन कोण केलें तें जालें म्हणटरीत तें परत बांदतलो म्हणून. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी वैष्णवी साळगांवकर.